Tuka, page number 12. 824, page number 12. Kushal polan sota duka, somle toren sota duka, soko sani sota duka, uskia kodin sota duka, kushal polan sota duka, somle toren sota duka, Safa Tana Karzan plehe utka sota Aisha isa chesor puspo Dunia tu kare betoita Sonko stani sotau duka Uskya kodin sotau duka Kushal polan sotau duka Sogle koden sotau duka बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचेही नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू अप्रुबाईच्या भाऊ भयणांनो भावार तें दायज सगल्यांक आमकां दुनिया देवान फुकट दिलां आनी ताचे वरवीं तो म्हज्यान तुज्या जिवितांत ओचुऱ्यां विस्मितांक घडोवन हाडटा भावार्थाचें जिवीत म्हाका आनी तुमकां फावो करूं म्हूण मागून ह्या मिसान कोतकोत्यान वांटो घेवया आयचे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता जेरोनिमो गोन्साल्वीस ह्या आमच्या भावा खातीर दुनिया देवान ताका आपले विंगेंत आपयल्यार 2 वर्सां भरतात तो तीस काकू दुनिया देवान ताका फावो कर म्हूण ह्या मिसांत मागतना तेजे पोतिनेक बरी भलायकी पुतांक घरच्यांक मोगाच्यांक सगल्यांक आपल्या धारजोणे देवान दिवंक भावार्थाचें देणें तांकां फावो करूंक आनी आमकांय सगल्यांक ह्या भावार्था वरवीं म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत ओचुऱ्यां विस्मितां घडोवन हाडून मागून ह्या मिसान कोतकोत्यान वांटो घेवया जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमचेर वादळ मोड आयला तेन्ना आमचेर कोस्ट आयल्या तेन्ना आमचे प्लॅन साकार जावंक ना तेन्ना आमचीं कामां शार्ती पावूंक ना तेन्ना देवाचेर आमचो बोवाळ आमी उणो केला माफी मागुया काकूत मागुया आनी सगलीं बराबर आमचे हात जोडून देवाचे काकलुतीक आनी देवाचे दौलतीक उलो मारून म्हणुया हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरवें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मरी थोड्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं Amen. So
Krista katutku Sumia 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 katutku Sumia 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 kakutku. प्रार्थुया तुजी काळजाची गरज दोनूय देवाक उक्ती कोर. कितलीं जाणां पिडयेंत आसात, अशक्तायेन भरल्यांत, परदेसांत, लंडनांत, दर्यांत वावर करतात. तांचें जिवीत सुरक्षीतपणाचें कोर म्हूण मागुया. आमच्या भुरग्यांचेर, तरणाट्यांचेर, आवय बापायंचेर आशिर्वाद मागुया. मोगाळ बापा, आमी तुका उलो मारतां, आमची मागणी दोयेन आयकून घे. आमी कितें करचें तें तूंच आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ आनी कृपा दी म्हूण मागतना जेरुनेमो तुज्या पुताक सुर्गीचीं दारां उगड, ताका सासणाचें जिवीत दी. हें आमी मागतां आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता ससनांच्या ससनान. आमेन. बसुया. हेब्रावान बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आपल्या विसोवांत आमी भितर सोदता म्हूण जी देवान बासावणी केल्या ती आजून तोखता. देखून आमचे मदल्या कोणाकूच देवान हे विसोवांत भितर सरूंक उशीर पडलो म्हूण दवरिना जावंक सोत्राय दवरुया. कोरेंस ताचेच भाशेन आमी तेच देवाचें शुभ वर्तमान आयकलां. तांणी देवाचें शुभ वर्तमान आयकल्लें पूण तें तांकां कित्याकूच उपकारूंक ना. कित्याक तें आयकल्लें तेन्ना बावट्टान तें घेवंक ना. आतां आमकां बावट आसा देखून आमी देवाचे विसवान भितर सोदतल्यो. कित्याक ताणें अशें म्हणलां, म्हजे रागान हांवें सोपूत घेतलो, म्हजें समाधान भोगूंक तीं कदींच पावची नात. संवसार रचला ते मेरेन देवाचो वावर सोंपलो. कित्याक 7व्या दिसाची खबर करून एके सुवातेर अशें म्हणलेलें आसा, 7व्या दिसा आपलो वावर सोंपून देवान विसव घेतलो. तरूय आसतना अशें सांगलां, ती म्हज्या विसवांत भितर सोदची नात. तर आमी ह्या विसवांत भितर सरूंक बारी वावरुया आनी तो आमकां चुकोना जावंक ती देवाचेर कोलपोली ते भाशेन आमी कोलपोचें न्हय. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. आमचो जबाब जातलो, देवान आमचे खातीर केलां तें कदींच विसरचें न्हय. म्हणुया, देवान आमचे खातीर केलां तें कदींच विसरचें न्हय. जें आमी आयकलां, जें आमी समजल्यां, जें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां, तें आमी फुडले पिळगेक करीत करूंक जाय. मुणगे सोळेस्पराचें तोरपण, ताची पदवी, ताणें केल्लीं अजापांची कर्तुत्वां. जबाब, देवान आमचे खातीर केलां तें कदींच विसरचें न्हय. फुडले पिळगेन जल्मा येवचीं आसलीं त्या भुरग्यांनी हें सगलें ओडकून घेवचें आनी तशेंच आपल्या भुरग्यांक सांगचें. देवान केलां तें कदींच विसरनासतना आनी ताच्यो यादल्या सदांकाळ पाळून दर एके फुडले पिळगेन देवाचेर आपलो विस्वास दवरचे खातीर एके पिळगेन दुसरे पिळगेक अशें शिकोवचें. जबाब, देवान आमचे खातीर केलां तें कदींच विसरचें न्हय. तीं आपल्या पुर्वजां सारकीं मोस्ती आनी दारून काडसाची, मनान उतीर आनी देवाक अविस्वाशी जावंक जायना जावंक एके पिळगेन दुसरे पिळगेक अशें शिकोवचें. जबाब,
देवान आमचे खातीर केलां तें कोडीस विसोचचें न्हय. उदकाराक उबी रावया. एक व्हड बाकणार आमचे मोदें उपजलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयला. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचे शोह वर्तमान. थोड्या दिसांनी जेजू नव्यान काफारनांत आयलो तेन्ना तो घरा आसा म्हूण खबर जाली आनी इतलो लोक थंय एकटवलो की दारा भायर फुड्यान तांकां जागो नासलो. त्या लोकांक तो प्रवचन करता आसतना 4 जाण आर जाल्ल्या एका मनशाक उखलून ताचे सुरशीं घेवन आयले. पूण लोकांक लागून त्या मनशाक ताचेशी आडूंक जायनासलें देखून जेजू आसलो त्या जाग्या वयले नोडे काडून तांणी पाटोस उक्तो केलो आनी आरकाराक आसलो त्या आंतुणार सयत देव वयलो. तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरकाराक म्हळें, पुता तुजी पातकां बुकसली. तेन्ना थंय बसून आसुल्ल्यांक कांय धर्मशास्त्र्यांनी आपल्या मनांत चिंतलें, अशें तो उलयता तें कितें? देव निंदा करता तो. एकल्याक देवाक सांडून कोणाच्यान पातकां बुकसूंक जातात? ते तांचे भितर चिंतात म्हूण आपल्या मनांत रोखडेंच ओळखून जेजून तांकां अशी जाप दिली, तुमच्या मनांत तुमी अशें कित्याक चिंतात? आरकाराक सांगूंक तुमची पातकां बुकसुल्यांत, वो उठ तुजें हातून घे आनी चल, तांतलें खंयचें अदीक सोंपें? पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां बुकसूची पदवी आसा म्हूण तुमच्या मनांत रिगोवचे खातीर ताणें आरकाराक म्हळें, हांव तुका हुकूम घालतां, उठ तुज्या हातून घे आनी तुज्या घरा वच. तो मनीस रोखडोच उठलो आनी आपलें हातून घेवन सगळ्या उचेर थंयचो भायर सरून गेलो. सगळो लोक अजाप जालो आनी देवाक परखडून म्हणूंक लागलो, असलें आमी केन्नाच देखलें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. अपुरबायच्या भावा भयणांनो, कालच्या पयल्या वाचपांत एव्रेवांक बरयलेले चिटयेंत ताचो बरयणार आदल्या कराराचो दाखलो आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. इस्रायल परजा पातकी कर्तुबांक लागून देव तांचेर रागार जाता आनी रागान आपलो निर्णय घेतलो म्हूण देवूच सांगून दिता. दे शाल नॉट एंटर माय रेस्ट. ती केन्नाच म्हजें समाधान भोगूंक पावची नात. पूण आज ह्या पयल्या वाचपांत दुसऱ्या भागांत आमकां जेजू हो देव
भावार्थ दवरतेल्यांक रेस्ट दिता वो समाधान दिता म्हूण ताणें आस्वासन आमकां फावो केलां. जाल्यार भाव भयणांनो, आमी जण एकलो ह्या संवसारांत जियेता आनी देव आमकां आपले विंगेंत आपयता तेन्ना आमी सगलीं ताचे विंगेंत उडून धांवता. आज जेरोनिमो ह्या आमच्या भावाचो आमी उगडास करता. तो सोंपून गेल्यार, तो आपल्या घरच्यांक सांडून गेल्यार 2 वर्सां भरतात. ताणें आपल्या जिवितांत थोड्यो जायत्यो चुकी केल्यो, जायतो ओस्कोतो आसलो, पूण कारण ताच्या भावार्थाचें देणें दुर्यादेवान ताका दिलेलें तें ताणें सांबाळलें. आनी जेजूस सांगता तो सासणांक सूख भोगूंक आसा म्हूण हो भावार्थ, हो बरवसो आमकां सांगता. कित्याक भावार्थ बरवसो आमकां सोडिना की जेजू मेला, जेजू पुनर्जीवन जाला आनी सगल्यांक आमकां बापाचे विंगेंत राज भोगूंक, सूख भोगूंक ताणें आमकां निर्मिल्यांत. जाल्यार भाव भयणांनो, आज भावार्थाचो एके भाशेन संदेश म्हाका आनी तुमकां शुभ वर्तमानांत दिसून आयला. भावार्थाचें सोत कितें तें, हो आरकार बरो नासलेलो, ताका 4 जाण घेवन येतात, पाठवो सूख तो करतात आनी जेजू प्रवचन करतालो तेन्ना ताका देव वयतात. जेजू ताका बरो करता, ताच्या भावार्थाक लागून न्हय, पूण 4 जाण ताका आयलेले घेवन आयलेले तांच्या भावार्थाक लागून जेजू ह्या मनशाक बरो करता. म्हाका घोडये भावार्थ ना, पूण म्हज्या पुर्वजांच्या भावार्थाक लागून आमच्यांनी समाधान भोगूंक जातात. आनी हें सोत भाव भयणांनो, आमकां भावार्थ ना जाल्यार पासून दुसऱ्यांच्या भावार्थाक लागून जायतीं ओचोऱ्यां विस्मितां आमच्या जिवितांत आमकां घडून मेळटात. जाल्यार भाव भयणांनो, आमकां भावार्थाचें फळ कितें? भावार्थाचें फळ म्हणल्यार आमकां सासणीक जिवीत, हें जिवीत हें आमच्या भावाक फावो कर म्हूण आमी मागता. भाव भयणांनो, आमी अशें म्हणटा, जायते जाणां अशें म्हणटात, माट्टीचें झाड एकदम उखून आनी तें 100 वर्सां पासून जिवें उरता. ताचें मोदेर बरें आनी ताचें मोदेर काडून जायत्यो वस्तू एक कार्पेंटर करता. 100 वर्सां तें उरता जाल्यार वादळ मोडाक तें फुडो करूंक राजी आसा, तें हालो ना आनी जायते पावटी तें दवलो ना. कित्याक ताचीं पाळां घोट एके भाशेन जमनींत रिगलेलीं आसात. कित्याक हालना काय? दुसरीं झाडां ह्या माट्टीच्या झाडाचीं सगलीं एकठांय जातात, भितर एकठांय जातात, तीं एकामेकाक दोसोन रावतात, एकामेकाक उखलून दवरतात, घोट दवरतात. देखून माट्टीचें झाड ताजें आनी उबें हालूंक शकना. तेच भाशेन भाव भयणांनो, म्हजो आनी तुजो भावार्थ हालता जाल्यार, दोलता जाल्यार जेजूच्या हातान आमचें जिवीत आमी घालुया. आनी आज आमी उगडास करतना ह्या आमच्या भावाचो ताका सुर्गीचें सूख मागतना ताचे पुतिनींक, ताच्या भुरग्यांक, भावांक, घरच्यांक, भयणांक, सगल्यांक मोगाच्या जिविताचें, भावार्थाचें देणें आमी मागुया. आमचो भावार्थ कितें? भोगतांचो एकठार, पातकाचे भोगसणे, सासणाचें जिवीत. आमेन. हो आमचो भावार्थ जिवो दवरुया. पेटोवणेच्या वेळार गीत गावुया. C7 बापा काकलुतीन पोळे, पेज नंबर 31. C7 पेज नंबर 31. Bawang kau ai belia
रावतून गुता तुझी कोण मला देवा सोमेस्तान सोर्गार पावून. उभी रावया पुरबायच्या बाबा भयणानो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाखी भविष्यवेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बाबा, तुज्या भुरग्यांची भेटवणी तुका मानो, तेचे वरवीं पवित्र जावंक आनी जे आमी भक्तीन मागता ते आमकां सगल्यांक मेळूंक सासणाचें जिवीत जरोन एक फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा, सोर कड्यांनी सोरताय आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सुर्गेचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाखाणटात. ताचे सांगाती आमच्याय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Dolbaranzo सर्वेस्पोर तूं पोवी पोवी पोवी. Dolbaranzo सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. Sorgi tuka soiso Sorvesporace navieta yeta takasoi. Sorgi tuka soiso. बाबा, खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोत. आपले हेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे हे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मुडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे. ओहो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे पासोत समोर पुंची. तेच पोरींचे वण जातोच ताणे हे काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे. तुमी सोमेस घेयात आनी आतले हे पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्याने सासणी कोराराचे हे रोगोत. पातकांचे हे बोगसोन मेलच्याक तुमचे हे पासोत आनी सोमेस मनशां पसोत. ते वारोवथोले हे म्हज्या उगडासा कोरा. Bavartaco good porgotuja Sumiaci Ani undo kata Ani eka svitle pieta
कित्येक पावटी तू वैभवाने सो आम्ही तुझे मोरण परगटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कावज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नॅरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळी यादनेकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय आमच्या मरून गेल्ल्यांचो उगडास करुया पुनर्जन्मपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत त्या सगल्या आमच्या भाव भयणाची काकूट कोर ओदी करून चिरम तुज्या पुताची दुनिया तूं काकूत कोर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्लां सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखार मोठ पडूंक फावो कोर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांकां वरमरी देवाची माईज सांगाती तिचो पोती बागन जुजे बागन धर्मदुतां आनी सुरकाडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कार्या जुजे वजे बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताजे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सुरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमकां सगल्यांक बावडताची मनशां कर म्हूण मागून जेजून शिकयलेले मागणे सगळे आमच्या हात जोडून सवकास बापाक आमी उबारुया आमच्या बापा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रसमुखी पृथ्वी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजू चलयताय ससनाच्या ससनान सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबी आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया भावार्था वरवीं हो जेजू वेजमेतान नवलां घडोवन हाडटा म्हज्यान तुज्या जिवितान मिलाग्री घडोवंक जेजू आमच्या काळजाच्या घरांत येता देखून आमी सगळीं सुभागी सुमया तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका खबर ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत गावया D1 आमचे मोदल्या कोणाक पेज नंबर 47 D1 पेज नंबर 47
chiều đưa chân chỉ tô lưu đông bao tơ go Scotia tanpa ucap ucap Nova chiều đưa chân âm sâu vô tơ lì lâu đi vâng ta đi lâu âm chỉ có đi dọn về tơ đi vâng ôm về tơ âm sâu vô ta đi lâu đi vâng ta đi lâu âm chỉ có đi dọn về tơ đi vâng ôm về tơ आमचे मन आनी काळीज देवाक तांदेला आशेला आनी ह्या काळजान ताणें बिराड केला. जेजू तुका आर्गां, जेजू तुका दिनवास, जेजू तुका महिमा. बाबा तुका आर्गां दिता तुज्याच मोगाक गायोन कोरता. प्रार्थुया. सोर पदवीदारा, ह्या तुज्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पुसताय आनी नवी गोठाय दीत आसाय. ताचे वरवीं आमची जिणेची चाल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करता तें सगलें तुका मानो. जेरोम तुज्या पुताक सुर्गेचें दारां उगड, ताका सासणीक जिवीत दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमची सोवी आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भावार्थ धरुया आनी पळोवया. आमच्या जिवितांत नवलां विस्मितां वचून यात. क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. शेवटाक गीत गावया. U35 जुजे वाजा आमच्या बावा, पेज नंबर 249. U35. Bun salya amcha bawa Vinoyya tuji mozot pavo Sakshi diun shriso awan posun Purbe voram kaham kanzago Sluze vaza amcha bawa Tuje mozot agamoyma Bapa Jesus Повидатня, Адамойма, састран, Зузеваза, Амчабава, Джезосу, Адамойма, Папа Джезу, повидатня,